गेले किती हांगा सगळं गेलं न्ही. हां सगळं गेलं नाही गेलं. हय उजो पेटलो हय मागीर फायर ब्रिगेड येयल्ली. हय. आं ओके. नमस्कार. राती आमच्या आमोणे हांगा राम दहीकर हाजे घराक फाटले वाटेच्यान एकदम असो उजो लागलो एक्चुली, पूण पयलीं सामको काळो काळो धुंवर दिसलो आनी आमी मागीर पळोवपाक गेलीं. आमच्या वाड्यार एक चलयेचें लग्न आयज ताजे आमी रातीक तेलाक गेल्लीं. सो थंय सगळे जाण म्हणपा लागले की असो सगळो काळो काळो धुंवर वयर येता ते अमक्या घरा कडल्यान. सो आमी थंयच्यान धांवून थंय आयलीं. पळयत जाल्यार सुरवातेक धुंवरूच आनी मागीर पयल्यार उज्याची कीट दिसपाक लागली. म्हणटकीर आमचे सगळे जे लोक तेला आशिल्ले तितले ते थंय गेले. थंय पळयत जाल्यार आमकां थंय भितर वचपाक भंय सुद्दां लागलो. कित्याक कांय जाण कितें म्हणपा लागले की तो सिलिंडराक उजो लागला म्हणून. सिलिंडराक उजो म्हणटकीर लायफ रिस्काक घालूं कोणाचें आमी शकना म्हणटा आमी थोडे वेळ रावलीं. आनी मागीर आमकां लक्षांत आयलें की हो सिलिंडराक उजो न्ही, वेगळेच कडेन खंय तरी उजो लागला. ताजे नंतर हांवें आमचे गांवचे बरेच जे तरूण आशिल्ले तांकां सगळ्यांक सांगलें की आतां आमी उदक मारपाकूच जाय. फायर ब्रिगेड आमी रोखडेंच कॉल केल्लो. फायर ब्रिगेड येता म्हण वाटते तो पर्यंत म्हणजे सगळें जळून खाक जातलें अशें म्हणून आमी मागीर बादल्यांनी उदक मारपाक आमचे सगळे गांवचे तरूण बादल्यांनी उदक मारून ऑलमोस्ट उजो पालोवपाक लागले. पूण वयर पाटयाक उजो घेतलेल्यान नळे बी ढो ढो करून अशें पडपाक लागले. ताका लागून भितर वचून सगळें बारीक सारीक उजो पालोवपाक मेळना जालो. आनी तितलें मागीर फायर ब्रिगेड आयली. फायर ब्रिगेडीन वेवस्थीत सगळें उजो पालोवन सगळें मेकळें केलें. मागीर म्हाका कळ्ळें ती घरकार बी कोण नाशिल्लीं, ती सगळें लागीं बर्थडे गॅदरींग आशिल्लें आनी तें गॅदरींग तेंची सोयरी बी तेंच्यांनी इनवायट केल्लें म्हणटा ती थंय गेल्लीं. आनी पयल्या आमी कितें केलें जेन्ना आमकां कळ्ळें आमी लायट पयलीं ऑफ केली आनी मेन सगळी लायट ऑफ केली. तांच्या घराची पयलीं स्विच ऑफ सगळें ऑफ केलें. आनी मागीर सगळ्यांनी उजो हो इलेक्ट्रिसिटी लागून न्ही अशें अंदाज आयलो आमकां. म्हणटा मागीर उदक मारया म्हणलें. बरेच लागींच्यान सगळ्यांनी बादली भरून उदक हाडून उजो नेमकें कारण समजना न्ही. म्हाका अंदाज असो आहा की जो तांचो फ्रीज आसलो ताका शॉर्ट सर्कीट जाला अशें म्हाका अंदाज म्हजो. कित्याक सिलिंडराक तसो उजो लागूना मागीर लागला. पूण तुमी गांवच्या लोकांक प्रिकॉशन घेवन जाल्यार घरय लासपाची चान्स आशिल्ली न्ही तेकोन घरा. सामकें सामकें. इतर जी घरां आशिल्लीं पळय अटॅच आहा सगळीं लागीं लागीं तेकोन. अशें माटोव न्ही गांवांनी माटवां सगळें चुट्टां आसलीं तेका पेपर दुसरें नळ्याचेंच घर. सो तो एक रिस्क आसलो. सगळ्या लोकांची आनी फायर ब्रिगेड सहायतान हे सगळें हानी कमी जाली. पैंगीण पंचायत क्षेत्रांतल्या आमोणे ह्या गांवाक राम दहीकर ह्याच्या घराक राती उजो लागलो. जे राम दहीकर हेजें घर आसा तेच्या घरा फाटली सायडीच्यान लोकांक धुंवर येता अशें दिसलो आनी सगळे लोक एकठांय जावन थंय गेले. तेन्ना पळयल्यार किचनाची जी सायड आशिल्ली ती सगळी लासून काबार जाल्ली. त्या उज्या भितर तेचो फ्रीज आनी अनेक जी उपकरणां आशिल्लीं ती काबार जाली. प्रसंगावदन पळोवन लोकांनी पयलीं उजो पालोवपाक कॉमेन्स केली आनी फायर ब्रिगेडी फोन केली. जो पर्यंत फायर ब्रिगेड येता तेजी किचनाचो फाटलो पार्ट आशिल्लो तो लासून गेलो. पूण बाकीचें तरी घर वाचलें अशें लोकांचें म्हणणें आसा. त्यांच्या म्हणण्या प्रमाणे सुमारे 1 लाख रुपयांची तांकां लॉस जाला अशी त्यांची म्हणणें आसा. The voice for Coin.